जमीन आज जे हांगलो हॉल बांधपाचें काम आसा तें भूमिपूजन जालें. त्या कार्यक्रमाक हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित आमचे आमदार प्रवीणभाऊ वार्लेकर, आमचे जिल्हा पंचायतीचे हांगले व्यक्ती मेंबर आमचे नानू हरमलकर, हांगली उपसरपंच नारोजी, हांगले सिनियर ज्येष्ठ नागरीक बाब कानोळकर, तशेंच आमचे देवळाचे अध्यक्ष सहदेव उपाध्यक्ष आणि जेणे म्हजे अर्धे काम मोकळे केले सावंतान पयलीं सगळे फाटल्यान आणि हांगल्या गांवचे ह्या भागांतल्या अशा भागच्या सगळ्या भावांनी भयणां. सगळ्यात पयलीं हांव प्रवीणभाऊ वार्लेकर, आमचे जिल्हा पंचायतीचे सदस्य नानू हरमलकर हांकां धन्यवाद दिता. बरें काम तेंच्यांनी केलें आनी खूब वर्सांचें पेंडींग काम आनी हें काम आमकां बरें दिसलें अशें आमी केलें की पावसाची वाट पळयता आनी बरोबर भूमिपूजन आनी पावसाची सुरवात जाली तेन्ना निसर्गाक सुद्दां हें काम आवडलें. म्हणून आमचे उपसरपंच उलयताले की ह्या कामाची खूब जाणांक उत्सुकता. म्हाका जर नानू म्हणटालो की हांगा भंडारो जाता रातचो आनी भरपूर लोक ह्या भागांतले संबंध पेडण्यांतले लोक येतात आनी त्यामुळे एक अत्यंत आवश्यकता आसलेलें हें ठिकाण आसा आनी हांगा ह्या म्हाका दिसता हॉस्टेल बद्दल एकच देवूळ आसा, 3 आसा आनी त्यामुळे हें एक राष्ट्रपती देवाचें देवूळ जें आसा देवाक हें आसा की देवूळ म्हणजे मंडप आनी त्यामुळे मंडपाचें काम अत्यंत आवश्यक आशिल्लें. हांगा वेगवेगळे कार्यक्रमूय जाता आसतले कारण हांगा स्टेज आसा आनी त्यामुळे तें काम कारण 50 लाखाचें काम तेजी फर्स्ट फेज आनी सेकंड फेजी भितर जर आमी आसतले पयलीं सगळें पूर्ण जावचें ना तें पयलीं फिनिशींग मागीर जातली. पूण एक निदान उबी तुमचो स्ट्रक्चर जो आसा हो जातलो आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें हें काम करपी कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो भायलो ना. म्हणजे बऱ्याचदा भंय दिसता की आरडीएची कामां फावंडेशन जाता आनी मागीर काम करपी कॉन्ट्रॅक्टर नच जाता आनी त्यामुळे हांगा प्रॉब्लेम जावचो ना कारण हांगा कॉन्ट्रॅक्टर स्थानीक आसा आनी त्यामुळे एकदा जर तेणें काम सुरू केलें जाल्यार पूर्णपणे तो पूर्ण जाय पर्यंत हांगा रावतलो आनी हें करता आसतना बऱ्या तरेची क्वॉलिटी मेंटेन करप तेचोय हांगाच जेवता आनी त्यामुळे आपल्या वाड्यार जेन्ना एखादें काम करता त्या वेळार तें बरें करप आनी त्यामुळे म्हाका दिसता एक सगळ्यांक उमेद आशिल्ली की ह्या वाड्या भितर हांगा ह्या देवाचें हांगा मंडप जावचो जेणे करून एक बऱ्या तरेचें कारण एकदां आमी म्हणटात मंडप जेन्ना आमी करता अशा वेळाचेर देवाचे उत्सव आसतात पण त्या उत्सवाच्या भायर सुद्दां तुमकां वेगवेगळे बाकीचे कार्यक्रम करपाक मेळटा. महिलांचो एखादो कार्यक्रम करतलो ते घेवपाक मेळटा, भुरग्यांक एखादें कॉम्पिटिशन घेवंक जाय जाल्यार करपाक मेळटा. फाल्यां ज्या वेळार आमची चवथ येता कारण आमच्या ह्या गांवांनी चवथ आमची व्हडली आसता तर चवथीक सगळे लोक आसतात आनी त्यामुळे एखादें कॉम्पिटिशन जर चवथीच्या निमित्तान घेतलें जाल्यार ह्या हॉला भितर जायना पुरी पडटा जाता. त्यामुळे हॉल जर सुसज्ज हॉल जालो जाल्यार हांगाल्या भुरग्यांक आसत वेगवेगळे कसले क्लासीस शिकपाचे आसत, संगीत शिकपाचें आसत, महिलांक लागून फाल्यां आमदारान डिसायड केलें की तरी ट्रेनींग करूंक जाय जाल्यार ती आसत. हे सगळे गोष्टी म्हणजे तो मल्टीपर्पज काम म्हणून उलूंक शकता. आमच्या केवळ देवळाची केन्ना तरी वाडदिवस आसतलो, आमची नाटकां आसतलीं, आमचे धाले आसतले आसात पण त्याच्या भायर सुद्दां भुरग्यांक एक एक्स्ट्रा करिक्युलर शिकपाक लागून त्याचा एक बऱ्या तरेन फायदो जावपाक शकता आनी म्हणून अशा पद्दतीची हॉल जे आसा तेची अत्यंत आवश्यकता आसा. कारण एकदां आमी पळयतात कारण एक निसर्गरम्य असो काम म्हणजे हांव आतां उलयतना हाचे कडेन हांगा कडेन की एक हांगाल्या लोकांक हांव मानता की तेंच्यांनी मोपा इतलो एअरपोर्ट लागीं आसून सुद्दां अजून आपले जागे सारके सांबाळून दवरप तशें दवरप. म्हणजे हांगाच बसतकच दिसता की आमी खूब पयस आसा काय म्हणून हांगाल्यार मातसो 1 किलो 500 मिटरान गेल्यार आमकां हायवे मेळटा आमी फाटल्यानय गांव आसा पण हांगा बसतकच हे जेन्ना पावस आनी आवाज आनी किलबिलाट जर पक्ष्यांचो पळयलो तर आमी खंय तरी पयस रानान आसा काय कितें अशाच तरेचें हें दिसता आनी तें सगळ्यांत म्हत्वाचें तें आसूंक जाय. आनी त्यामुळे हे जे आसा हे जर निसर्ग मेंटेन केलो आमी जाल्यार ताचो फायदो आमकांय जाता. आज आमी पळयतात पावस ऑलमोस्ट आयज 22 तारीख जाली आनी आयज सुरू जाता आनी त्यामुळे पावस आमकां जाय पावस आसलो जाल्यारूच हे सगळे गोश्टी जावपाक शकता आनी त्यामुळे बऱ्या वातावरणान कारण आमी गरमी आसलेली हांगा बसपाकूय शक्य नासलें पिकान पण ज्या तरेचें पावसान सुरवात केली आनी त्यामुळे आमी सगळे हांगा बऱ्या तरेन बसपाक शकले आनी म्हणून हांव प्रवीणभाऊ वार्लेकराचें अभिनंदन करता आसतना नानूचें अभिनंदन करता आनी तांकां लागणारे जे रिझोल्युशन आमची हांगाली पंचायत सदस्य उपसरपंच ही नारोजी हांच्या ताणें खास करून हांगाले देवस्थानचे सगळे पदाधिकारी सगळेच कितें हांगा बसना पण बाकीचे तुमी सगळे एकजुटायन कारण आमी आज पळयतात वर्किंग डे सोमार आसून सुद्दां ह्या वाड्या वयले सगळे भुरगे जशे महिला
सगळेच जण तुम्ही हांगा आसात आणि हे सगळे करता आसतना एखादो लोकप्रतिनिधी सदांच दिसता की आपल्या फाटल्यान जे लोक रावतात तांकां आपण कितें तरी बरें करूं जाय आणि म्हणून त्याचा त्यांनी उल्लेख केला धारावीन की प्रवीण आल्लेकर 22 प्रवीण आल्लेकर रावलो तेन्ना ह्या पुटार हायएस्ट पोस्ट नानू जेन्ना निवडणूक जिल्हा पंचायत रावलो तेन्ना हांवें पळयलें की ज्या तरेचे लोक त्याच्या फाटल्यान धारगळचे रावले आणि त्यामुळे तो मोठ्या मताधिक्यान निवडून येवपाक शकलो त्या वेळार सुद्धा ह्या पुटाचेर हायएस्ट वोटींग म्हणजे एखादे म्हणजे वैयक्तिक काम न जाल्यार जाता पण म्हणजे सार्वजनीक काम जावं जाय अशा पद्दतीचे तुम्ही सगळ्यांनी हे जे दवरलें ताका लागून एक बऱ्या तरेचो हॉल सुसज्ज असो हॉल हांगा सुरू जाता आणि त्यामुळे जे फाउंडेशन आज जाता आणि त्यामुळे तें बेगीनच्या बेगीन ताचो ओपनिंग जे आसा इनॉग्रेशन जे आसा ते आमी बेगीन करूया आणि हांव कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगता तूं मातशें स्पीड अप घेवन एक उदाहरण म्हणून दाखवतली की आरडीएची कामां ही 2-3 वर्सां तशीच आसतात खंयच्याय गांवांत पळया पण म्हाका दिसता हो हॉल म्हाका दिसता 1 वर्सा भितर फुडल्या हो कदाचित हो तांचो हें करपाक पण फुडल्या कार्यक्रम तांचो जावच्या पयलीं तुमचो हॉल हो बऱ्या तरेन कॉन्ट्रॅक्टर करून दितलो अशी आशा व्यक्त करता आणि तुमकां सगळ्यांक परत एकदा तुमचें अभिनंदन करता आणि म्हज्या स्वागत करता आयज आमी धारगळी आयज आमी राष्ट्रोळी ह्या देवळाचे आमचे हॉल हांगासर फाउंडेशन स्टोन हांगा केल्लो आसा आनी ताका उपस्थित आशिल्लो आमचो सगळ्या पेडणेकरांचो लाडको आमचो खासदार सलनभाई शेट नावडे तसोच आमचो नानू हरमलकर झेडपी तशेंच आमचे धारगळचे आमचे डेप्युटी सरपंच तशेंच आमच्या मेंबर्स तशेंच माझे गांवचे तशेंच कमिटी देवळाची तशेंच गांवचे म्हणजे भाव आनी भयणांनो जे आयज तुमकां ते फाउंडेशन घालून दिल्लें आसा ते इलेक्शन टायमार म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी म्हाका सांगलेलें कितें हांगासर तुमकां हे हॉल जाय म्हणून त्या टायमार तुमकां हांवें प्रॉमीस केल्लें जे हे हांव तुमकां करून दितलो म्हणून आनी ते आयज हांवें म्हाजें प्रॉमीस फुलफील केल्लें आसा आनी हे तुमकां हॉलाचें फाउंडेशन करून दिल्लें आसा एज फास्ट हेचें कामूय स्टार्ट जातलें जे सदांच हांवें वयता त्या गांवांत जे प्रॉमीस केल्लें आसा ते हांवें प्रॉमीस ते उतर दवरलेलें आसा आनी तें काम करून दिल्लें आसा अशेंच म्हाजें काम आसतलें जे आयज तुमी हांगासर सगळे जमले तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जे आयज हांवें पेडण्यान कितें काम केलां तें आनी जे आयज पेडण्यान त्या टायमार हांव 2.5 वर्सां पयलीं येयल्लो त्या टायमार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हांव पेडणेकारांक कसो हांव हेल्प करून कितें पावल्लो तो आनी जे आयज थोडे दीस म्हाका दिसता 6-7 म्हयने उरल्यात इलेक्शनाक ताका लागून सगळ्यांक तुमकां सांगूंक सोदता जो तुमी म्हाका सपोर्ट दिल्लो पयलीं तसोच म्हाका तुमचो सपोर्ट परत एकदा जाय ताका लागून सगळ्यांनी तुमी विचार करचे आतां तुमकां खबर आसा पेडण्यान खुबशी अळमी येत आसा ताका लागून तेंचोय विचार करचो आनी जे आमी कितें काम करून दाखयल्लें आसा तें तुमच्या दोळ्या मुखार आसा आनी जे पार्टी आयज आमचो डायनेमिक सीएम प्रमोद सावंत जे आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता जे आयज आमच्या पेडण्यां डेव्हलप करपाक आयज खुबशे पेडण्यां डेव्हलप जाल्ले आसा आनी जे आयज आमचे रोड म्हणनाका तशें ब्रीज म्हणनाका तशेंच खुबशे लोकांक सपोर्टूय जाल्लो आसा जे आयज आमचे बीजेपी सरकार जो काम करता तो लोकांचे कितें हे आहा लोकांक कसो फायदो जावचो ह्या हेतूनच आयज आमचो सरकार काम करता जे आयज आमचे सरकार म्हाका दिसता हर एक घरान आमची सरकाराची खंयची तरी पॉलिसी तुमच्या घरा पावता आसतली जे आयज आमचो बीजेपी सरकार जे आयज आमचो डायनेमिक सीएम खूब बरें काम करता ताका लागून हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता तुमकां जो सपोर्ट दिल्लो तसोच तुमचो आनीकूय सपोर्ट म्हाका आसचो आनी जे आयज तुमकां हांवें प्रॉमीस केल्लें ते आयज प्रॉमीस हांवें फुलफील केल्लें आसा म्हाजें अशेंच काम आसतलें ते तुमकां आनीक कितें फुडें जाय जाल्यार तुमी सांगचें आनी म्हाजी दोन उतरां आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद भाई आमचे पेडण्याचे आमदार प्रवीण आंबेडकर उपसरपंच दीक्षिता नागोजी समाजसेवक आमचं सतीश कानोडकर देवस्थानाचे अध्यक्ष
आणि सगळ्यांनी तुमच्या माझी नमस्कार. ते लायसन त्याचा नमन करून खरीच एक खुशी बघता आमच्या प्रवीणबाई तुमकां पयलीं उतर दिलेले की इलेक्शनाक वतना हांव हे हॉल करून दिता आनी तेणी म्हाका सदींच म्हाज्या फाटीक म्हाका तुमी हे केलें बाबा तुमी कितें जालें आनी आपलो सहकार्य तुमी त्या फायली फाटल्यान लावन जाता तितके तेजी फॉलोअप करून हे तुमकां तुमच्या हेका देवस्थानाचे तुमी एक 50 लाख तुमी सँक्शन करून हे तुमचे देव पास केलेले आहा. खरेंच हांव ताका मनान खूब धन्यवाद म्हणटा की तिणी दीस रात हे फायली फाटल्यान लागून कितें जालें कोण विचारून हे केलें. तशेंच आमचे उपसरपंच तिणी पंचायतीचे रेग्युलेशन सांगच्या पयलीं तिणी रोखडेच घेवन दिले तेजे तुका हांव आभारी मानता आनी टायमान टायम करून आमकां हांगा आमचे खासदार उपलब्ध जाल्या बद्दल हांव तुजे मनांतून आभार मानता आनी इतकें सांगून हांव म्हाजी शब्द सोंपयता. या देवाक पाया पडून या देवाचे आशीर्वाद घेऊन आम्ही पहिले इलेक्शन निवडून आयले तेन्ना चिंतलेले की या देवा खातीर कितें तरी करपाचे आणि आज म्हाका खूब खोशी भोगता की 50 लाखाचे काम हे या हॉला खातीर पास जावन आयले. तसेच 2022 जेन्ना आर्लेकर सर निवडून आयलो तेन्ना पेडणे मतदारसंघात 2 नंबरार आमचो बूथ लीड आसलो आणि कालच्या झेडपी इलेक्शनात सुद्धा आमचो बूथ लीड आसलो. जेन्ना नानूबाई निवडान येयलो तेन्ना तेंच्यांनी माझ्या मिस्टराक विचारले की तुमच्या वॉर्डात तुका खंयचें काम करूंक जाय. तेन्ना माझ्या मिस्टरान फाडलो फुडला विचार न करता या राष्ट्रोळी ब्राह्मण देवाच्या हॉलाचे काम पास करपाचे विनंती केली कारण त्याच्या मनात ही तळमळ आसली आणि ही विनंती नानूबाई मान्य करून हे काम पास करून हाडले. त्या खातीर हांव नानूबाईचे धन्यवाद म्हणटा. तसेच प्रवीण आर्लेकर सराचे सुद्धा हांव खूप खूप धन्यवाद म्हणटा आणि वेळार वेळ काढून या कार्यक्रमात उपस्थित रावल्याबद्दल हांव तनावडे सरांचे सुद्धा खूप खूप धन्यवाद म्हणटा आणि इतले सांगून हांव माझे 2 शब्द सोंपयता.